हेच्याय पयलीं आमचेर जेन्ना पुलिसांनी आमकां रॉंग वेन अरेस्ट केल्ले, म्हाका रातचो 12 कळ्ळें त्या पुलिसाक कोर्टात माफी मागची पडलेली. आमी ते फुडें व्हरपाक शकताले मॅटर, पूण ते गोंयकारूच म्हणून आमी ओगी रावले. बट ह्या वेळार आमी ओगी रावपाचें ना. जो PI स्पेशली ज्या PIन जे मिस्टेक केल्या तेका तेचें प्रायश्चित्त भोगचें पडटलें, तेची सजा भोगची पडटली. म्हणून आनीक ज्या दिसा PCP ऑफिसार रातचे भितरले लोक रावले कावंटरी आनीक विरेश गोडकरी आशिल्लो, 39 लोकांचेर जे FIR फायल केल्या आनी ते सेक्युरिटी आशिल्ली, तांची पोलीस बंदोबस्त आशिल्लो, CCTV आशिल्ली, तरी पूण तुमी 10 फायली चोरल्या म्हणून तुमचे ज्या लोकांचेर कंप्लेन जाल्या, FIR फायल जाला ताचेर हे विश्वयुद्धाच्या ऑफिसांच्यान फायली चोरी जावप ही नवीन गजाल. हेच्या पयलीं टायगर रिझर्वाचे फायली चोरी जाल्ले आनी कसले फायली चोरी, तेन्ना काय आर्थिक ऑफिसान वचोंक नासले, ना जाल्यार जे गांवांतले लोक काय ऑफिसान वचोंक नासले. सो विश्वयुद्धाची संवय आसा कितें जालें की फायली चोरले, हें चोरलें तें सांगपाक. सो तो सद्या फ्रस्ट्रेटेड आसा, तेची मानसीक संतुलन सध्या बरें ना. सो कितें ना कितें तरी घालपाक जाय लोकांचेर केसी पडपाक, आनी तो कितेंय घालूं. हेच्या पयलीं मेळावली लोकांचेर कितलेशेच केसी घातले, सगळे केसी भायर पडले, कितलेशेच लोकांक त्रास केले, पुलीस स्टेशनार व्हरून बसयले, दादागिरी केली आपली. लास्टाक त्याच लोकां कडेन माया पडचे पडले. आतां ऑलमोस्ट तेका म्हणजे लिटरली तेका एक्चुअली पळचो पडलो, आपलें घर सोडून पळचो पडलो, लिपोवन रावचो पडलो. आनी ही परिस्थिती असले केल्ले कारणान असली फटिंगपणां करता हांगान आसा म्हणून ती जाता. आनी ही फटिंगपणां सगळ्या लोकांक खबर आसा, कित्याक थंय CCTV आसा, पुलीस बदला. तुमकां सांगता जेन्ना लोकांक ते सकयल हाडले, लोकांक तेंचे पर्सी बीन बायलांचे आसले ते पासून सकयल हाडपाक मेळोंक ना. ते सुद्दां मागीर वचोन तेंच्या कडेन हाडून घेवचे पडले. जाल्यार फायली आनी खंयच्यान हाडटले. आनी कंटिन्युअस तुमचे दाराचेर पुलीस जाल्ले, सकयल्या गेटीर पुलीस जाल्ले, मदीं पुलीस जाल्ले, वयर पुलीस बदलले, CCTV कॅमेरा जाता, सगळें आसा. सो लोकांचेर एक सामान्य गोंयकाराचेर, स्पेशली ST समाजाच्या बायलांचेर आनी त्या भुरग्यांचेर हे चोरीचो आळ घालप, चोर म्हणून तांकां केस घालप, म्हणजे हें सगळ्यान व्हडलें पाप. तेका सातेरी देवी पळयतली. आनी हांव मागता गांवांतल्या जल्मे कडेन की तेणें ह्या विश्वजिताक एक बरी बुद्धी दिवची, तेका तेची तकली जाग्यार हाडची, म्हणून बरें गाराणें घालचें देवा. कित्याक असले वायट बुद्धीचे मनीस जर आमच्या गोंयांत उरले आनी ते मिनिस्टर लेवलाचेर उरले जाल्यार गोंय आमचे दिसान दीस पाड पडटले. सो तेका बरी जर बुद्धी दिली जाल्यार आमकां अशें रस्त्यार येवचें पडचें ना आनी गोंयकारांचेर केसीय पडचें ना. कित्याची हेल्थ आतां सध्या नाजूक आसा. तेची सोनोग्राफी केला, आतां परतो वयतलो हॉस्पिटलाक, ते कितें रिपोर्ट आहा कितें आहा तें पळोवपाक. बट सध्या डॉक्टर ऑस्कर गेलो, कंटिन्युअसली तेका मॉनिटर करीत आसा. सध्या तरी तेका सांगला 24 वरांनी फुडलें कितें आहा तें घेवया म्हणून. मागीर तुमकांय आमी अपडेट करतले जे हेल्थ रिलेटेड. पण इज वीक, दोगूय जाण ते वीक जाल्ले आसा की तेका ते कळोंक ना. कित्याक थंय लोक आसताले, तो जोश आसतालो, मोटिवेशन मेळटालें. पूण हांगा आतां हॉस्पिटलाक खाटीचेर दोगूच जाण थंय आसा, तेका लागून ते विकनस फील जाता तेंकां. आनी 7 दीस कंटिन्युअस करप एक हो बॉडीक शॉक आसा. कित्याक कोणूय जेन्ना असली आंदोलन करता तेन्ना कितें आसता की तूं गव्हर्मेंटाक नाजाल्यार कोणाकूय ते वॉर्निंग दिता, एक डेडलायन दिता, बाबा हे तारखे मेरेन जर तू करिना जाल्यार हांव स्ट्रायकार वयतलो, हंगर स्ट्रायकार वयतलो. आनी तो तेका लागून प्रिपेर करता. आनी हो प्रिपेर करपाक विदेशाक टायम मेळना. सो बॉडी इज इन शॉक दोगांची तुज्याचेर तेची. सो तो रिकवर जावपाक मातसो टायम लागतलो. पूण आमी देवा कडेन मागता की बेगिनांतल्या बेगीन तेका बरो कर, बिकॉज असेंब्ली पावली आसा आनी अभ्यास करपाक. क्रिटिकल ना, फक्त वीक आसा. फक्त तेचे बाकीचे टेस्ट जाल्ले आसा. कित्याक ह्या 7 दिसांक कितें जाला पोटान, तेच्या कितें खंयच्या ऑर्गनांक हें जाला, दुखापत जाला, म्हणजे तेचे फंक्शनिंग देवला, कितें आहा तें सगळें टेस्टिंगच कळटा. म्हणून त्या ऑफिसाचे फॅमिलीन कशें सांगता कितें परतून तेच सांगता की विश्वजिताक देवान बरी बुद्धी दिवची, बरी बुद्धी दिवन तेणी गोंयकारांक लागून काम करचें. कित्याक तो म्हणटा 45,000 लोक आपल्या कडेन येवपाक शकता, जाल्यार ह्याच 45,000 लोकांक घेवन गोंया खातीर बरें कितें तरी करपाक लागून तेणी फुडें जाल्लें की तुमी तुमचे जे शानंद्रेचे जे हें आसा तें आमी रिवोक करता, सस्पेंड करता म्हणून ते सांगताले. आनी 39 डिस्कशन करता म्हणून स्पिकरानूय तेंच सांगलें, CMानूय तेंच सांगलें. पूण आमकां जाय आसलें की खंय तरी व्हडलें कितें तरी एचीव करतले म्हणून आमी, आनी व्हडलें आमकां तें एचीव करपाक जाय आसलें. आनी तें आमकां मान्य नासलें की आमकां बारीक कितें तरी मेळटलें ना जाल्यार हें सेटल जातलें. बट जेन्ना आमी एडवोकेट नॉर्मा कडेन उलयले, तेका सांगलें की हें अशें अशें आसा. तिणें जेन्ना उलयलो कितेंय करपाचें, फास्ट एंड करपाचो कांय ना, बिकॉज ती एक्सपर्ट आसा भितर. 39 ऑलरेडी तेंच्यांनी पेटिशन्स फायल केला, केसीस चालू आसा. सो तसल्या मनशां कडल्यान तो एडवायस घेवप हो खूब इम्पॉर्टंट आसलो. जेन्ना आमकां थंयच्यान गोंय मेळ्ळें तेन्ना तो हंगर स्ट्रायक सोडलो. सो तेंच्या कडेन येयलो तेन्ना हेंच डिस्कशन जातालें की तुमी पयलीं म्हणल्यार ते डिस्कस करताले की विदेशाक तूं आतां पास सोड, कितें आहा तें आमी असेंब्लीन उलोवया, असेंब्लीन आमी डिस्कशन करया, मागीर ते शॉर्ट ड्युरेशन डिस्कशन जावन आनी कितें. पूण आमकां कितें तरी थंयच्यान घेवन वचपाक जाय आसलें. आनी ते कितें तरी आसा तें आमकां बरोवन इन रिटर्न जाय आसलें. आमी ओरल जर थंय डिस्कशन करता, ओरल आमी ते सांगता म्हणून ते अंचन सोडप हें सारकें नासलें. कित्याक हें जर आमी केलें जाल्यार आमचेच लोक आमचेर बेजार जावपाचे आनी इतले हंगर स्ट्रायक करून फायदो आसचो ना तो. पूण फायनली लास्ट 6व्या दिसा म्हणजे मुवमेंटाच्या 7व्या दिसा हंगर स्ट्रायकाच्या 6व्या दिसा हें सगळें एक बरी गजाल जाली. आनी आतां आमकां एक एडवोकेट नॉर्मा आनी डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस
तेंच्या सारखे लिगल एडवायजर्स आमकां आतां मेळ्ळले आसा. सो जो फुडें मुवमेंट जाता फुडें आमी हे 39 फुडें वतले ते नक्की तांकांय लुपान दवरून तांकांय तेंच्याय कडेन डिस्कस करून कोऑर्डिनेट करून हो मुवमेंट आसा तो आमी फुडें व्हरतले. एमएलए गिरीश बोरकार म्हणजे पोलीस पीआय आणि दुसरे अधिकारी पोलीस आशिल्ले पळय जे मॅन हँडल केला ताचेर तुमी एक्शन जावपाक जाय म्हणलें कितें तेका फक्त ट्रान्सफर केला हें आमकां मान्य ना आनी तेचेर जे एक्शन घेवपाक जाय ते आमी बाकीचे आतां लिगल ऑलरेडी आमी ओपिनियन्स आहा ती घेवपाक चालू केल्ली आसा. फुडें कितें करपाक जाय ते आमी करतले. पूण इतलें सांगता की ज्या पीआयन गिरीशाचेर हात घातला, ज्या पीआयन गिरीशाक असो मॅन हँडल केला ही एक चुकीची गजाल आसा आनी तेची सदां तेका भोगचीच पडटली.